गोंयान काल एक बरो गुड न्यूज येयलो गोंयांक आनी सेंट्रल एम्पावर्ड कमिटी जी सुप्रीम कोर्टान अपॉइंट केलेली तेणी सजेशन दिलें की गोंयान टायगर रिजर्व करचो म्हणून. आनी आतां टायगर रिजर्व तुमी टायगर रिजर्वाक जेन्ना भोंवताले पंचायतींनी सगळ्या वाठारांनी भोंवताले आख्खे फूल गोंयांत तुमी भोंवले तर तुमकां कितें म्हणपाचें हेजेर? हितून हांव ही जीत म्हणून येता आमची गोंयकार जावन गोंया सांबाळटा पळय तो गोवा फावंडेशन बाब क्लाउद आल्वारीस आनी बाय नॉर्मा. आयज हांकां लागून आयज गोंयान पळय हें डिस्ट्रक्शन जाता हें मेन पिलर तोच आमचो एक फादर बिस्मार्क आसलो. तो बिणें पळय सांगलेलें तें आयज खरें जाता आनी हें सांबाळपाचें काम आमचो गोवा फावंडेशन करता. आयज टायगर रिजर्व जावपाक व्हडलो हात तेंचो. आमच्या हॉनरेबल बॉम्बे हायकोर्टान जजमेंट दिलो गोंया टायगर रिजर्व करचो म्हणून. पूण आमच्या जे आमी गोंया सांबाळपाक गोंया राखपाक ते निवडून धाडटात आनी अदीक करून आमचो सातारीचो बाबू तेणें मान्य ना जालें. एसांब्ली चलताली त्या दिसांनी. जेन्ना पळय वर्डीट येयलें तेन्नाच सांगलें ना आपण दिवसांना आपण हायकोर्टाक वयतलो म्हणून सुप्रीम कोर्टाक वयतलो म्हणून. आनी कोणें हेचेर हें करीत जाल्यार आपण ब्रीच ऑफ प्रिविलेज उगड आसा. आमकां उलोवपाक लेगून चान्स दिना म्हणून तरी पळोवन जायतो आमी हें केलें प्रयत्न केले पूण आमचे टॅक्स पेयरांचे पयशे विबाडूंक जाय ते विबाडलेच थिंगा. पूण निकाल कितें मेवलो सुप्रीम कोर्टान आयज CEC कमिटी फॉर्म केली तेणी गोंयच्या वाठारान कितें आहा पळय तें गोंयचो इशू हेचेर हें करपाचो म्हणून विचार करपाचो स्टडी करपाचो आनी धाडपाचो. पूण राती आमकां हें येता निकाल येता तेजो कित्याक तेणी लेगून भायले जावन तेणी पळयलें तेंच्या दोळ्यांनी कितें गोंयान डिस्ट्रक्शन जाता पळय तें आनी खंयच्या पद्दतीन हितून गेलां पळय तें आनी तेणें तेंचे फायंडींग रिकमेंडेड करी मादय आमची टायगर रिजर्व करचो म्हणून 2 फेसीस. आतां टॅक्निकल कमिटी तेंचे आहा बाब क्लाउद आल्वारीस आनी बाब नॉर्मा आहा पळय ते कितें आहा पळय ते सुप्रीम कोर्टान तेंचे मांडटले बरें आहा. ह्यो खुशालकायेचो दीस आनी जे आमी हेका लागून पेडणें टू काणकोण भोंवले आख्ख्या पंचायतीन आनी आमच्या बराबरी तुवें जाय तो आमकां सपोर्ट केलोय माणकुल्या गोवान जायते तुवें हेचेर आमच्या प्रिंट मिडियाचेर लेगून तुवें हें केलें. सो आयज गोंय येयल्ल्या पंचायतीन आमकां ओ जावं ती रुलिंगाची आसोन ओ ती ऑपोजिशनाची पंचायत आसोन तेणी आमकां रेजोल्युशन केलें आमकां गोंयान टायगर रिजर्व जाय म्हणून. आमचो राजन घाटे हांव आनी जहाज आमचो शंकरपोलजी आमकां आसलो तिनं प्रतिमा आसले आनी हेर कांय तरी लोक जायते आमचेर ते हें करपाक लागून हें भोंवपाक हें करपाक लागून आमचेर बंद करचें म्हणून आमकां येयल्लें पूण आमी हें करूंक ना. आनी आयज म्हाका खुशी दिसता हो आयज टायगर रिजर्व जातलो आनी जे आमचे पळय वेस्टर्न घाट्सांचे आहा कॉरिडर आहा तो आयज मादय वायल्ड लायफ सँच्युरी भगवान महावीर ते आमचे एक सेफ जातलें डिस्ट्रक्शन आयज दिश्टी पडटा आनी हें व्हडलें तापोट ह्या सातारीच्या बाबूचेर. आयज CEC कमिटी येयल्या पळय तेन्ना लेगून हजारांनी लोक तेणी हाडलो ताका दाखोवपाक एफेक्टेड म्हणून. पूण तेणी लेगून पळय गोंयान डिस्ट्रक्शन हें पेड म्हणून हे 500 रुपयाचे कोणाचे म्हणून हाडले म्हणून दाखयला म्हणून तेंय कळलें तांकां इतल्या लोकांक हाडलेले तेणें हांकां एफेक्ट जातलो म्हणून खूंय गेले. आयज लोकांनी चिंतपाची चड गरज आहा पळोवपाची गरज आहा हे आमचे टॅक्स पेयरांचे पयशे कशे विबाडटात आनी आमचे तेंच्या फायद्याक आनी हें डिस्ट्रक्शन गोंयान कशें करता पळय ते. तर जेन्ना आमी पळयता न्हू एक जो आमी आमदार धाडटा आतां मागीर मिनिस्टर जाता म्हणजे गोंयाचें हीत पळयनासतना आपल्याचें स्वताचें हीत पळोवप तर कितले पासून तुका सारकें कशें दिसता जेन्ना असले जे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव आहा म्हणजे आपल्याचें स्वताचें पयलें पळोवन गोंयचें पळोवपाचें ना गोंयकाराचें पळोवपाचें ना तेजेर तुमचें कितें? हांव येयल्ल्या म्हज्या व्हिडियोनी कितें सांगता ज्यो आतां ह्यो पार्ट्यो हे जंपींग जॅक आहात पळय ते एका हेचेले न्हू ताऱ्यार रावपाचें न्हू ते फूंय पळय पावर जाता फूंय पळय तेजे भोलसू बोत्ता फूंय पळय तांकां खुर्ची मेवतले तिका ते जाम मारपाचे हे मनीस आमी ताका निवडून धाडटा गोंया सांबाळपाक पूण ते गोंया सांबाळना ते भायल्या लोकांक सांबाळटात आनी हें डिस्ट्रक्शन करून
आज गोंया माणकुलें गोंया केदें हें उरलां रे आमचें सगळे हेका डेल्ली काडून हे दोंगर काम दोंगर पळय ते वेस्टर्न घाट्स आहा पळय ते हे हिमालयाच्यान व्हडले म्हणटात एमेझॉनाच्या उरलीकून हे म्हणटात पयले जे म्हणटात ते सांबाळपाक जायना आयज म्हाका हें दिसता आयज 25 तारीख नोव्हेंबराची आयज आल्फोन्सो de आल्बुकेर भितर सरलोलो 1510 आनी हे फाटल्यान आमचे तेणें सांत कातारिनांचे आयज फेस्त ते आयज भितर सरला म्हणून सांताक्रेज वयर जायते आमचेर हें करतात वायट आहा बरें आहा तेचेर वचना पूण तेणें पुर्तुगेज वयता पळय तेन्ना लागून सोडून गेला पळय तेन्ना हें डिस्ट्रॅक्शन करूंक ना हेचेर आमच्या गोंयच्या झोबडीचेर अत्याचार करूंक ना पूण जो आमचे गोंयकार हे थोडे हात पळय त्या भायले येवन गोंयान सेटल जाल्यात आनी ते इकले तेणी येतले मनशांक गोंयांत राखपाचें ते पुर्तुगेजान करूंक ना ते एणे करून आमकां गोंयकारांक हे पळय भिकेक धाडले गोंयचे वादावरण काबार केले आनी कितें उरलां हेच्या फुडें हे आतां लिगून वयपाचे आहात न्हू तो पीस ऑफ केक खावपाचें पूण ते आपणाक कितें मेवतालो पळय ते मनीस तुका दिसता मारियान आतां इतलें जाता पळय तें आमचे गोंयकार हूंय नाल्यार हूंय सत्तावीसान कितें तरी चेंज हाडपाक कितें तरी पावलां उखलतले कित्याक आखरीक तें गोंयकारांच्या हातीनूच आहा न्हू असले मनीस आहा पळय ते सत्तेर येयना जावपाक तुका दिसता चेंज जातलो का पयलें सत्य जे पॉलिटिकल मायंडसेट आहा जे पळय कॉन्टेस्ट करपाक गोंयांक लागून गोंयकारांक लागून गोंय सांबाळपाचें आहा तेंची मेंटल मनस्थिती आहा ती गोंयांक सांबाळपाक वो आपणाचें करपाचें तें पयलें पळोवंक जाय कोणाकूय हाडलो जाल्यार म्हाका हे सगळे आपणाचेच करतले पळय तें दिसता पूण हितून लोकांनी विचार करूंक जाय जे आमी वस्तू घेवन ना पयशे घेवन मॅटेरियल घेवन ही तर तुमी बंद करशात गोंयकार घेवपाची आनी एक बरो मनशाक तर तुमी निवडून हाडितू तेंच योग म्हाका दिसता फुडें योग जातलें म्हणून आनी जे पळय पयशे घेवन येता मॅटेरियल दिता आनी व्हडली व्हडली भाशणां कडेन आश्वासनां दिता हेका मातशें पयस दवरपाचें